हंगा जे स्वतंत्र सैनिक ह्या किल्ल्यान रावल्ले अशे 123 स्वतंत्र सैनिकाच्या यादी खातीर ही गॅलरी तयार केली. 123 जणांचो फोटो सहित इतिहास हंगा डिस्प्ले करपाची योजना आसा. पहिल्या फेजीत तांकां 60 जणांचो इतिहास मेळ्ळो आनी दॅट हॅज बीन डिस्प्लेड. 123 जणांची यादी हांगा डिक्लेर जाल्ली आसा. एक प्रेरणास्थान म्हणून फुडल्या पिढये कडेन रावूंक जाय म्हणून तेचें अपग्रेडेशन केलां. अपग्रेडेशन केल्या मुळे पयलींचो फेस गेला हेची खंत थोडीशी आसाच. म्हणजे आयच्या भुरग्यांक दिसूंक जायना की अश्यो सुविधा तेन्ना आसल्यो. सुविधा अश्यो नासल्यो, सगळें बंद आसतालें आनी खंय तरी भितर जो इनमेट आसतालो ताका वयर खंय तरी बुराक एक दवरून ताच्या हाताक दिसचें ना, हाताक हात पावचो ना, चडून कित्याचेर ताचो टच जावचो ना, असो एक थोडो उजवाडा खातीर आनी तळमळून मरचो न्हय म्हणून वाऱ्या खातीर थोडो बुराक आसतालो. आनी फक्त आमी ती वास्तू दवरल्या, तेचो फेस लिफ्ट दिला. फेस लिफ्ट इतल्या खातीर दिला की पर्यटकांनी येवचें, भुरग्यांच्यो स्कुलांच्यो पिकनिकूय हांगा येवच्यो, जेणे करून तांकां एक इतिहास मेळचोच आनी प्रेरणा घेवन ताणें वचचें. स्वातंत्र्याची फळां पावल्लीं ना, तांकां पाळोवपाक, तांचे कडेन पावोवन तांचें जीवनमान वाडोवपा खातीर आमी कटिबद्ध जावया अशें आवाहन करून हे सगळ्यो गोश्टी केवळ सरकार करूं शकना, सगळ्या जनतेचो जेन्ना सहभाग आसता तेन्ना ह्यो गोष्टी जावंक शकतल्यो. डिपार्टमेंटान बऱ्या कमीत कमी टायमान बऱ्यो सगळ्यो गोश्टी, म्हणजे 123 जे फ्रिडम फायटर आहा त्या फ्रिडम फायटराचो खंय तरी उगडास हेंची नोंद ही उरची, जेणे करून येणारी आमची जी पिढी आहा ह्या पिढीक गोंयचो इतिहास आहा, गोंयचें फ्रिडम स्ट्रगल कितें हें योग्य पद्दतीन आमच्या ह्या येणाऱ्या पिढीक कळचें ह्या उद्देशान ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्लेल्या. उरलेले जे रिकॉर्ड्स, जे फोटोग्राफ्स आसात किंवा तेंचे अन्य डिटेल्स आहा, हे सुद्दां डिटेल्स आमी घेवन ते हांगा सगळे हे लावपाचे आमचे प्रयत्न आसतले.